गांव नमस्कार करता। आज आमचो स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स डिपार्टमेंट आणि भारत सरकारच्या यूथ अफेर्स मिनिस्ट्री हाच्या माध्यमांतल्यान 22वो यूथ फेस्टिवल आज उद्घाटन जाता आणि त्या समारंभाक आमी सगळे जाण उपस्थित आसात। आणि विशेष करून जो आसा की आज आमचे मदें आमचे खात्याचे सेक्रेटरी की संतोशी आसात, तशेंच डायरेक्टर अजय गावडे आसात, अन्य आमचे उपस्थित बाकी सगळे आसतले। आणि हो यूथ फेस्टिवल ऑर्गनायज करता आसतना की आमी गोंय राज्यांनी एक बरी यूथ पॉलिसी हाडलेली आसा आणि युथाचो एकंदर फुडार भविष्य हें लक्षांत दवरून जे आसा न्ही आनी कन्सेप्ट आमी तातूंत इन्वॉल्व केल्ले आसा। आणि तातूंत भितरच एक युथांक मदीं आशिल्ले वेगवेगळे टॅलंट जे आसा ते विकसीत जावचे आणि ताचो एक थाव आमकां अंदाज मेळचो की त्या नेमके हायर सेकंडरी आणि कॉलेज सेक्शन किंवा अन्य यूथ क्लब एक्टिविटी मध्ये आशिल्ले यूथ आसा न्ही तांचे मध्ये खंयचे प्रकारचे स्कील आसा हें अपग्रेड जातले आसा जर जायत न्ही जाल्यार जशें आमी स्पोर्ट्साचे टुर्नामेंट जाता पळय आसा न्ही की तशाच तरेचे कॉम्पिटिशन जावपाची आवश्यकता आसा। आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान 22वो यूथ फेस्टिवल जो आसा तो आमी वेगवेगळ्या प्रकारची ॲक्टिविटीज जी आसा न्ही एक 9 प्रकारची ॲक्टिविटी घातलेली आसा आणि तातूंत ते इंटर हायर सेकंडरी इंटर कॉलेज किंवा बाकीचे यूथ हांचे मदें ती कॉम्पिटिशन जातली। आणि तातूंतल्यानच कांय जे कन्सेप्ट आहे कांय इव्हेंट जे आसा न्ही ते नॅशनल लेवलाचे जातले। आमचे स्वामी विवेकानंद जी जे आसात तांच्या जन्म शताब्दी आसा की त्या निमित्तान जो आसा न्ही की हो विशय जो आसा न्ही तो देशभर युथाचें आयकॉन म्हणून स्वामी विवेकानंद पयलो वता आणि ताचोच भाग म्हणून 12 जानेवारी ह्या दिसाक तो नॅशनल लेवलाचेर तो फेस्टिवल जातलो। आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो इव्हेंट आसा न्ही खूब म्हत्वाचो आसा आणि म्हाका दिसता आज आनी फाल्यां अशे 2 दिसाचे इव्हेंट जातले आणि ज्याच्या माध्यमांतल्यान की पूर्ण गोंयभरांतल्या युथांक जे आसा न्ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो सगळ्यो मेळटा आणि दर वर्साक जे आसा न्ही की आमकां नॅशनल लेवलाचेर हे प्रेझेंट जाता आणि तातूंत भितरच की नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां एवॉर्ड जे आसा न्ही वेगवेगळ्या ॲक्टिविटींक आशिल्ले की तांकांय थंय दिले वता की हाजे पयलीं सुद्दां गोंयांतल्यान राष्ट्रीय स्तराचेर एवॉर्ड आमच्या गोंयच्या युथांक मेळिल्लें आसा। आणि एक प्रकारे यूथ पॉलिसीचें इम्प्लिमेंटेशन आमी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान करता आणि तातूंत भाग म्हणून जे आसा न्ही आज आनी फाल्यां हो यूथ फेस्टिवलाक आयोजन जाता। मोर देन आमी एक 1000च्या वयर जे आसा न्ही पार्टिसिपंट नोंदणी जाल्ली आसा आणि तातूंतल्यानच आमी हे बाकी सगळे स्पर्धा जातल्यो आणि तातूंतल्यानच आमी नॅशनल लेवलाचेर कॉम्पिटिशन जातलें। हय हांगचें जे स्टेट लेवलाचेर फर्स्ट जे आसा न्ही पार्टिसिपंट आसा तो कॉलेज सेक्शनान किंवा हायर सेक्शन हय। येस थँक्यू। एक अनाउन्समेंट कार्यावळ जाल्या उपरांत तुमचे जे ग्रुप्स आसा आनी ग्रुप इन्चार्ज आसात आनी स्टेजी फाटल्यान येवपाचे आसा लॉर्ड्स काडटले आनी ताच्या उपरांत तुमकां तुमचे नंबर मेळून त्या भितर सरतनाच लायिल्लो म्हाका दिश्टी पडलो। खऱ्यांनीच एक प्रचंड असो उत्साह उमेद हाचो झरो तरणाट्यां भावत आसता आणि न्हयकार अशेंच ह्या समयार तुमकां सांगन दिसता। एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय मीटिंग चालू आसली आनी पुलिसांनी तांकां थंय स्टॉप केलें ते म्हणटा की पॉलिटिकल विशय जाला एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय
आमी सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक. तसो विजय बाब बी शाणोच मनीस कळ्ळें तुका. म्हणजे तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी चलयता. त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय. आनी नॉर्म्स सांबाळिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी एक्ट जातलीच. आनी त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन ह्यो त्यो सगळ्यो लागतल्योच लागतल्यो. आनी समजा त्या जाग्याचेर हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्ले जाग्यार. म्हाकाय लागता, तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर एक्ट जाली आसत जर जायत न्ही जाल्यार कोणाचेर ते खापर फोडप जे आसा न्ही तें बरोबर न्ही. आनी त्यामुळे आनी निखाल विजय सरदेसायन जर करची न्ही कित्याक कारण कशें ना तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा की एक जबाबदार राजकारणी आसा आनी तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचें तरी खापर फोडलें आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना. आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम म्हजे लोकां बरोबर आशिल्लें फेथ आसा ताजे बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेले सादारणचे 3-3.5 वर्सां तुमी पळयलें आसतलें हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा बाकीचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना आनी हाजे फुडें हांव वचना. आनी म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदें जें काम आसा तेंच म्हजें हें आसा. त्यामुळे खंयच्याच विशयाचें हांव राजकारण करपाक वचना. तुमी कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भार दिता बोर चड घालता. नाही बरं घालून दिलें प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो. कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचेर नोत लायता की फाटल्या 2022 आसा न्ही 4 जाण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जालें हें जालें तें जालें सांगतात बरोबर काय न्ही. आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे बरोबर काय न्ही. म्हणजे लोकसभेक जो 1 to 1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1 to 1 आसतना सुद्दां आसा न्ही आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हज्या मतदारसंघात दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हाजेर लक्षांत घेता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हें त्या वेळाचेर प्रूव जाल्लें आसा. आतां ते तांणी ताचें हें करून भांडवल करून कांय अर्थ ना. कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान जे आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो. आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेज आसता आनी ती म्हज्या आयुश्यांतली बॅड फेज आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही आनी 2022 हांव निवडून आयलो आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाचे खातीर हे म्हजे आशिल्ले जे स्कील आसा न्ही त्यामुळे आज हांव पावल्लो आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतलोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2 आसा दोनी हाजो रिजल्ट येतलो. दूध का दूध पानी का पानी जातलें. त्यामुळे ताजेर त्यामुळे हांव म्हजे पूर्ण विश्वास आसा म्हज्या कामाचेर विश्वास आसा. त्यामुळे हांव ताजे खंयच्या विशयाचेर भांडवल करना. म्हज्या कामाचेर म्हज्या हेजेर आसा म्हाका 100% ट्रस्ट आसा फेथ आसा आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना. कोणाचेर कोणी अशें हें मारलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी कांय हरकत ना आनी ताणें करचेंच. म्हजें राजकारण वेगळे पद्दतीन आसा. थँक्यू. सर तुमी कशें पळयता आतां ते बीजेपी सोडून हांगा घालता कशें पळयता तुमी पळय कारकीर्द हांव ताजी कारकीर्द पळयतपेक्षा सगळ्यांनी जनता खबर आसा. हांव ताजे कॉमेंट्स करिना. प्रत्येक लोकशायपणान आपल्या खंय वचपाचें आसा न्ही तें आपल्या ठरोवपाचें आनी ताणें ठरयलें आसा तो गेल्लो आसा. आपल्याली फी ती आसा न्ही ताका खबर आसता न्ही म्हणून गोवा फॉरवर्डाक वचतकच आपलें हित आसा ताणें चिंतलें आसा ताणें वचूं दी म्हाका. Mr. Vijay says the BJP is getting scared of united opposition. अशें कितें आहा तुमचें? कितें म्हणटू United opposition सगळे ऑपोजिशन एक जालें म्हणून बीजेपी भिता म्हणटा तो. अरे हांवें सांगलें न्ही तुका पयले लोकसभेक आसा म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत विचार केलो जायत न्ही. लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे कळ्ळें. 1 to 1 आसतना सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाक आसा न्ही हांवें 6,000 पेक्षा लीड दिलें आसा. आतां हांव गॅरंटेड सांगता की ती 6,000 पेक्षा लीड जी आसा न्ही ताजे फुडें वचून 7,000-8,000 बी जातले म्हज्या. या थँक्यू. स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आणि भारत सरकारचे यूथ अफेअर्स मिनिस्ट्री हाच्या माध्यमांतल्यान आज 22वो स्टेट यूथ फेस्टिवल ताचें उद्घाटन जाता. आजच्या समारंभाक आमचे मदें उपस्थित आसात आमच्या खात्याचे सेक्रेटरी संतोष सुखदेवनजी तशेंच आमचे खात्याचे डायरेक्टर अजय गावडे, डेप्युटी डायरेक्टर अजय पवार,
बाकीचे हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे खात्याचे सगळे अधिकारी आणि विशेष करून हांगा आमी मुद्दम आपले जजीस, शिक्षक, विद्यार्थी भावना भयणानो, आज आनी फाल्यां 2 दीस आमचो यूथ फेस्टिवल हांगा संपन्न जातलो. दर वर्साक यूथ फेस्टिवल आमी आयोजन करता आणि ह्या यूथ फेस्टिवलांतल्यान ज्यो एक्टिविटी आमी हांगा आज आनी फाल्यां ताजे स्पर्धा जातल्यो, ताजे कॉम्पिटिशन जातल्यो आनी ताज्यो राष्ट्रीय स्तराचेर ताजेर आमकां संदी मेळटा आनी राष्ट्रीय स्तराचेर आमकां जैतिवंत म्हणून जे आसा आमचें नामना आमी कमोवंक शकता, आपले स्कील आमी दाखोवंक शकता. अशा तरेचो उपक्रम आमी दर वर्साक जाता. म्हणजे खंयची आज आमी विचार केला स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत विचार केला जायत न्ही, खंयचें कॉम्पिटिशन सलग जायत रावली उपरांत आसा न्ही जाल्यार एखाद्या स्पर्धकाक आपूण खंय आसा तें ताका लक्षांत येता. काल हांव एका टेबल टेनीस टुर्नामेंटाचे ताजे क्लोजिंग सेरेमनीक हांव थंय आशिल्लो. तांणी सांगलें की दर वर्साक बोल आमी 10 टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता स्टेट लेवलचे आनी तातूंतल्यान आमचे भुरगे नर्चर जायत आसता आनी तेच भुरगे आमचे राष्ट्रीय स्तराचेर जे आसा ताजे म्हणजे अशें कितलेशेच तांणी खेळगडे सांगले आमचे राष्ट्रीय स्तराचेर ते झळकले, चमकले अशें तांणी सांगले. म्हणजे खंयची जो स्पर्धा जायना तो पर्यंत प्रत्येक तरुणाक आपूण खंय आसा हें कळना की तो पर्यंत ताका आपले स्कील म्हणजे स्टेट लेवल, नॅशनल लेवलाचेर ताका रिप्रेझेंट करपाची संदी मेळना. आनी म्हाका दिसता ती एक संदी ह्या यूथ फेस्टिवलाचेर आमकां सगळें मेळटा. निमित्त आमचे त्या एक्टिविटीचे पण एक आमी आमचे डिपार्टमेंट आसा न्ही ते होल जो यूथ आसा न्ही त्याच्या संदर्भात म्हणजे आज जेन्ना आमी कल्पना करता विकसीत भारताचें स्वप्न आमच्या समोर आमच्या देशाच्या पंदरावांक दवरलें आसा आणि तातूंमध्ये युवकांचो रोल कितें, युवक कितें भुमिका पार पाडूंक शकता अशा तरेचो एक मॅसेज आनी अशें आमकां एक जो विशय आमकां फुडें व्हरपाक जाय तो विशय आमच्या समोर दवरलो आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की तरुण हो एक उर्जावंत, ताकदवान आशिल्लो एक शक्ती. ताचो 2 वटच्यान उपयोग करप. जेणे जर अशें ताणें दटकून लावन जर ताणें आपल्या ताकदीचो उपयोग केला असं जर जायत न्ही की एखादो तरुण कितेंय करूं शकता, मागीर झपाटल्या तरुण कितेंय करूं शकता. आणि एखादो तरुण जर नेगेटिव्ह मुडान गेला असत जायत न्ही समाजाचे, देशाचे डिस्ट्रक्शन जे करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान तेंय काम करूं शकता. पण आज आमी जे एज्युकेशन पॉलिसी, यूथ पॉलिसी, सरकार ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की आमच्या तरुणांक एका दिशेन व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतले प्रयत्न आमी करता. आणि तो यूथ आसा न्ही की देशाच्या उभारणे खातीर, समाजाच्या उभारणे खातीर, राज्याच्या उभारणे खातीर कशा तरेन तो उपकाराक पडूं येता ह्या संदर्भातले चिंतन, त्या संदर्भात नियोजन आणि त्या संदर्भात ऍक्टिव्हिटीचेर जे आसा न्ही सरकार खर्च करता. ताजो उपयोग आमी कसो घेवप तो आमी ठरोवपाक जाय. पण म्हज्या मतान जो आसा न्ही खंयचोच तरुण जो आसा न्ही असो निकामी आसूंक शकना अशें म्हजें स्वताचें मत, धारणा म्हजी. खंयचोच तरुण आता त्या मताचेर तुमी सहमत आसा काय ना म्हाका खबर ना, पण हांव म्हजे लायफ एक्सपिरियन्सांतल्यान सांगता किंवा देशभरांतले अशें एक कांय मॉडेल एग्जाम्पल जे आसा न्ही अशें आमच्याच समोर आशिल्लें आयकॉन जर पळयलें जर जायत न्ही म्हणजे ताका जमलें आसत जाल्यार म्हाका कित्याक जमना की हांव त्या दिशेन कित्याक वयतलें. अशे 100 प्रश्न म्हज्या समोर येता मग देशभर जर फिरता आसतना. आनी त्यामुळे म्हजी स्वताची धारणा आसा की खंयचोच तरुण निकामी आसपाक शकना. एखाद्याक तो आसा न्ही शिकपाक फाटीं फुडें आसूं येता, पण ताणें जर ठरयलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार कितेंय जावंक शकता, कितेंय करूं शकता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या यूथ पॉलिसी किंवा यूथ जे आमचें जे फेस्टिवल किंवा तुमचे म्हणजे आशिल्ले टॅलंट विकसीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान असो एक मार्ग धरून येता. ताचे फुडें वचून म्हणत जें आसा न्ही की कांय जाण अशा तरुण जे म्हणटा अरे हांव त्या रिमोट भागांतले तरुण मरे, म्हणजे आमी त्या यूथ पॉलिसी घालता आसतना तेणी शहरांतले तरुण आनी गांवांतले तरुण म्हणजे शहरांच्या तरुणाच्यो समस्या, शहरांतल्या तरुणांतले प्रश्न, गांवांतल्या तरुणांतले प्रश्न, ग्रामीण तरुणाच्यो समस्या ज्यो आसा
की ताजेर थंय आमी म्हणजे फोकस केल्लो आसा. तातूंत फुडें वचून जे आसा न्ही शिकलेलो तरुण आनी न शिकलेलो तरुण आसा न्ही, म्हणजे शिकिल्ले तरुण जे आसा न्ही की ताका कशाच तरेन समाजाच्या बांदणीसाठी लावपाक जाय, एखादो कमी शिकिल्लो तरुण जो आसा न्ही तो कशा तरेन लावपाक जाय हाचेय विचार केल्ले आसा. एखाद्याचे अशा तरेचे म्हणजे एक वेगळ्या तरेचे तरुण आमकां दिश्टी पडटा किंवा एखाद्या व्यसनाधीन आशिल्लो तरुण आमकां दिश्टी पडटा की तातूंत समाजाचें डिस्ट्रक्शन आसा. त्या तरुणाची समस्या, त्या तरुणाच्या समस्येंतल्यान तांकां कशें भायर काडटले आनी तांकां समाजाच्या किंवा देशाच्या उभारणे खातीर कशें लावपाक येता हाचोय विचार आमी केल्लो आसा. ह्या सगळ्या विविध कन्सेप्ट जे आसा ह्या युथ पॉलिसीन घातले आसा आनी जेणे करून केवळ युथ पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान युथ जो आसा देशाच्या बांदणीसाठी, समाजाच्या बांदणीसाठी आनी ते कसो वापरूं येता, कितें करूं येता हाचो विचार केला. पळय एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. मिटींग चालू आसली आनी पुलिसांनी तांकां थंय स्टॉप केलें. ते म्हणटा की पॉलिटिकल विशय जालो. पळय एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. आमी सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक, तसो विजय बाब बी शाणोच मनीस कळ्ळें तुका, म्हणजे तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी चलयता. त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय आनी नॉर्म्स सांबाळिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणाची एक्ट जातलीच. आनी त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन ह्यो त्यो सगळ्यो लागतल्योच लागतल्यो. आनी समजा त्या जाग्याचेर हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें जाल्यार म्हाकाय लागता, तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर एक्ट जाली आसत जर जायत न्ही जाल्यार कोणाचेर ते खापर फोडप जे आसा न्ही ते बरोबर न्ही. आनी त्यामुळे आनी निखाल विजय सरदेसायन जर करची न्ही कित्याक कारण कशें ना तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा की एक जबाबदार राजकारणी आसा आनी तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचें तरी खापर फोडलें आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम, म्हजें लोकां बरोबर आशिल्लें फेथ आसा त्या बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेले सादारणचे 3-3.5 वर्सां तुमी पळयलें आसतलें हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा बाकीचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना आनी हाचे फुडें हांव वचना. आनी म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांचे मदें जें काम आसा तेंच म्हजें हें आसा. त्यामुळे खंयच्याच विशयाचें हांव राजकारण करपाक वचना. तुमी कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भार दिता, बोर चड घालता. नाही बरं घालून दिलें प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो. कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचेर नोत लायता की फाटल्या 2022 आसा न्ही 4 जाण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जालें हें जालें तें जालें सांगतात बरोबर काय न्ही. आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे बरोबर काय न्ही. म्हणजे लोकसभेक जो 1 to 1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1 to 1 आसतना सुद्दां आसा न्ही आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हज्या मतदारसंघात दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हाजेर लक्षांत येता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हें त्या वेळाचेर प्रूव जाल्लें आसा. आतां तांणी ताचें हें करून भांडवल करून कांय अर्थ ना. कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान जे आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेज आसता आनी ती म्हज्या आयुश्यांतली बॅड फेज आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही आनी 2022 हांव निवडून आयलो आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाचे खातीर हे म्हजे आशिल्ले जे स्कील आसा न्ही त्यामुळे आज हांव पावलो आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतलोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2 आसा दोनी हाजो रिजल्ट येतलो दूध का दूध पानी का पानी जातलें. त्यामुळे ताजेर त्यामुळे हांव म्हजे पूर्ण विश्वास आसा म्हज्या कामाचेर विश्वास आसा. त्यामुळे हांव ताजे खंयच्या विशयाचेर भांडवल करना. म्हज्या कामाचेर म्हज्या हाचेर आसा म्हाका 100% ट्रस्ट आसा फेथ आसा आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना. कोणाचेर कोणी अशें हें मारलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी कांय हरकत ना आनी ताणें करचेंच. म्हजें राजकारण वेगळे पद्दतीन आसा. थँक्यू. सर तुमी कशें पळयता आतां ते बीजेपी सोडून हांगा घालता कशें पळयता तुमी पळय कारकीर्द? हांव ताजी कारकीर्द पळयत पेक्षा सगळ्यांक जनता खबर आसा. हांव ताजे कॉमेंट्स करिना. प्रत्येक लोकशायपणे आपल्या खंय वचपाचें आसा न्ही तें आपल्या ठरोवपाचें आनी ताणें ठरयलें आसा तो गेल्लो आसा. आपल्याली फी ती आसा न्ही ताका खबर आसता न्ही म्हणून गोवा फॉरवर्डाक वचतकच आपलें हीत आसा ताणें चिंतलें आसा ताणें वचूं दी मरे.
Mr. Vijay says की BJP is getting scared of united opposition. अशी कितें आहा तुमचें? कितें म्हणतो United opposition. दिता सगळे ऑपोजिशन एक जालें म्हणून बीजेपी पिता म्हणटा तो. अरे हांवें सांगलें न्ही तुका पयले लोकसभेक आसा म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत विचार केलो जायत न्ही लोकसभेक 1-1 आशिल्लो मरे कळ्ळें 1-1 आसतना सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाक आसा न्ही हांवें 6,000 पेक्षा लीड दिली आसा हांव आतांच हांव गॅरंटेड सांगता की ती 6,000 पेक्षा लीड जी आसा न्ही ताचे फुडें वचून 7,000-8,000 बी जातले म्हज्या या थँक्यू